नमस्कार योकार तुमकां सगळ्यांक आयुर्वेदा योगा हे सगळे लायफान कितले इम्पॉर्टंट आहा आमी सगळे जाणा. आमचे बरोबर आसतले आयज डॉक्टर टीना डायस, ग्लोबली रिकॉग्नायज आयुर्वेदा कन्सल्टंट आणि त्यांचे एक शॉर्ट फिल्म आरोग्य माता त्यांचे डायरेक्टर आणि लीड एक्टर सुद्धा आमच्या बरोबर आसतले. योकार मॅडम तुमकां थँक्यू वेळ दिलो. सो मॅडम म्हाका एक सांगा, तुम्ही एक आयुर्वेदा कन्सल्टंट, सो जेन्ना हे मुवी तुम्ही हे केले आरोग्य माता, सो वॉट वॉज द कन्सेप्ट, आयडिया कसो आयलो करपाचो बी? ॲक्च्युली आम्ही लास्ट इयर आयुरेशिया उत्सव 2025 म्हणून होस्ट करपाक स्टार्ट केलें, विच वॉज ॲक्च्युली टू क्रिएट आमचे ब्रँड अवेरनस. तातूंत आमी फुटबॉल, स्केटिंग, तियात्र अशे वेगळे वेगळे एक्टिविटीज केल्यो टू रीच टू द मासीस, टू ॲक्च्युली ब्रिंग आयुर्वेदा अवेरनस अमंग मासीस. तर ह्या वर्सा आमी चिंतलें, वेन वी आर डुईंग आयुरेशिया उत्सव, आमी एक शॉर्ट क्लिपिंग few seconds ready करूया on Ayurveda awareness only, and we will start with that, and we thought we will do it in a very theatrical Konkani drama way. So while doing that, we selected our cast and crew, and when we started the movie, actually from the 10 minutes what we planned, it turned out to be a 30 minutes movie. Full-fledged dinacharya, yoga ho sagla concept घेऊन we have started with the movie. Okay. Why you chose Dr. Fredney as a director? Father Sredny is working with Don Bosco. Okay. Don Bosco Sulkorna basically. आणि डॉन बॉस्कोचे मिशन म्हण दे आर लुकींग इन टू यूथ अँड यूथ वेलफेअर. ही मुवी जावन आसली एक भुरग्याचेर, म्हणजे मोस्टली केटरिंग टू चायल्ड अवेरनस. सो वेन आय वॉज थिंकिंग ऑफ द कॉन्सेप्ट ऑफ चायल्ड अवेरनस, आय थॉट I should take him because he has also done other movies and small plays and all that. So I asked him, and he willingly agreed to be the director for the movie. So happy working with him? Yes, of course. Satisfied जे तुमकां जाय Yes, very satisfied. From a small play or a small advertisement म्हणया जो काडपाक आमी सोदतालीं, we have made a film which is a short film, and now we are planning to have a bright future for Ayurveda and the movie too, with many other episodes coming up. Okay. गोंयान आयुर्वेदाचे कितले ह्या अवेरनेस, वॉट इज आयुर्वेदा? आयुर्वेदा आता गोंयान एक्चुअली वता आयुर्वेदाक लोक? होय येतात लोक गोंयान आयुर्वेदाक. आणि सिन्स ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर has launched a mission म्हणया आमी ताका स्वस्थ भारत, ग्लोबल आयुर्वेदा. There are a lot of movements that government itself is taking up. CM is an Ayurvedic doctor, so there is an active participation, launch of many schemes, launch of medical camps, and बऱ्यापैकी आता आय मीन आयुर्वेदा बऱ्या स्तरार पावत आयला. आरोग्य माता जे मुवी आहा ते आयुर्वेदा रिलेटेड आहा काय कितें? आरोग्य माता, ओके, आरोग्य म्हणल्यार हेल्थ, माता म्हणल्यार मदर. सो आयुर्वेदा इज ऑलवेज रिगार्डेड एज इंडियन सायन्स, विच इज अ मदर सायन्स अँड मदर ऑफ हेल्थ सायन्स. प्लस हांवें ह्या कॉन्सेप्टांत अ शॉर्ट क्लिप ऑफ वेलंकनी सायबिणूय दाखयल्या. सो दॅट इज लायक शी इज ऑल्सो टर्म्ड एज आरोग्य माता. ऑल्सो दॅट देर इज अ मदर हू इज एक्टिंग हियर, who is a negative character असो न्ही, म्हणल्यार husband wife both are working people, busy people, so you know, no time world. So while showing them what is the importance of a mother, that also is shown here. म्हणजे आवय तर सारकी टायमार आपल्या भुरग्या खातीर वेवस्थीत करपाक शकना जाल्यार how it can affect the whole family health is also showed in this movie. सध्याचे जे बिझी लायफ आहा हय, सध्या तितून कशें हँडल करप त्याच्या एक्झॅक्टली. फ्रॉम द बिझी लाईफ, हाऊ इट इज अफेक्टिंग द पेरंट्स एज वेल एज द किड्स. वाय द स्क्रीन टायम इज इनक्रिजींग डे बाय डे इन अ चायल्ड्स लायफ. आमच्यांनी भुरग्यांक ब्लेम करपाक जायना न्ही. सो पेरंट्साचो रोल देर इज अ बिग रोल दॅट पेरंट्स प्ले हियर. वी कॅनॉट ब्लेम टिचर्स इन स्कूल बिकॉज ती कितल्या टायमा खातीर कितल्या भुरग्यांक पळयतली इंडिविज्युअली. रेस्ट ऑफ द टायम इज स्पेंड एट होम. सो हाव द होम टायम हॅज टू बी प्रोडक्टीव. आमी भुरग्यांक योगा, मेडिटेशन ह्यो गोश्टी
इनिशिएट age. करपाक जाय फ्रॉम यंग एज. सो फ्रॉम यंग एज दॅट हेल्थ अवेअरनेस दॅट वी नीड टू क्रिएट इज बेसिकली शोन इन दिस मूवी. Sir, what was your experience working with this Arogya Mata movie? पयले सुवातेर सर अनुभव सांगपाचे म्हणल्यार आतां दोन प्रकारचे आर्ट फॉर्म असतात, वर्च्युअल आर्ट्स आनी परफॉर्मिंग आर्ट्स. विज्युअल आर्ट्स. Visual arts. विज्युअल आर्ट्स तातूंत कितें येता, फोटोग्राफी, स्कल्पचर, पेंटींग, स्केचिंग, हय. आनी ते मागीर एग्जिबिशनान घालतात आनी करतात. आनी दुसरें म्हणटा ते परफॉर्मिंग आर्ट्स, आमचे तियात्र आसतात, मुवी असतात. आनी डॉक्टरान सांगलां ते भाशेन रीच जी आसा टू रिचींग द मासीस, लोक आपणाचो मोबायल रोखडो हातूंत आसता. 5 मिनटां रावपाक जाय जाल्यार 10 मिनटां कोणाकूच बस स्टँडार रावपाक जाय. रोखडो बस येता म्हणसर मागीर कोणाचो म्हाका मातशें वचोन पावय म्हणटा, कोणा राव, केन्ना केन्ना आमी राव म्हणटा. ते 5 मिनटां 2-3 मिनटां आसतात, आमी रिल्स पळयता. ते तो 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 वेळ आहा तो भरून हाडपाक. हय. आनी केन्ना केन्ना हे परफॉर्मिंग आसा, केन्ना केन्ना आमी पिक्चराक वेता, तियात्राक वेता. ते जालें म्हणटे मोठे गोश्टान, इन अ बीग वे. This is a small way to reach out to the masses with a powerful message. आनी भुरगीं आसात, कुटुंब आसा, फॅमिली आसा, एक आजो आसा, ग्रँडफादर आसा, त्यो संदेश जेन्ना दिता तेन्ना हे सगळे कॅरेक्टर आसूंक जाय. त्या पासत एक फॅमिली तातूंत दवरल्या, ल्हान चेडूं चली दवरलां. सो हे भाशेन आमी जायत्या लोकांक पावपाक ही मुवी डिरेक्शन. धाकटे चेडूं वांगडा काम करतना कितें डिफिकल्टीज कितें आयली? इज इट टू हँडल देम? इट इज इजी तांकां एक्सप्लेन करपाक. तें कितें करपाचें जें आसा, कशे भाशेन एक्टींग करपाचें आसा, तें स्वता केन्ना केन्ना तुवें ल्हान जावन ते रोलान एक्ट कशें करपाचें तें दाखोवन मागीर तीं शिकताय, पळोवन शिकताय. दे लर्न विज्युअली. तर ते कॅरेक्टरां भितर तुमकां वचोन हय, मागीर ताचे उपरांत ती ल्हान भुरगीं तातूंत भितर सरतात. जेन्ना दाखय, इट्स ऑल बेजिंग युअर सेल्फ ऑन डेमॉन्स्ट्रेशन एक्टिविटी, डेमॉन्स्ट्रेशन, शोईंग देम हाऊ टू डू फेशियल एक्सप्रेशन्स. हय सर, हय सर. हे जालें. तेज्या उपरांत म्हाका एक्ट्रेस, लीड एक्ट्रेस, वॉट वॉज युअर एक्सपिरियन्स? My experience was good, and it was a little exciting that you're going to become famous, सो आनी एक चान्स पडलो जाल्यार मुवीन करपाक रेडी आसा? कॉन्फिडंट? Yeah, कॉन्फिडंट टू डू अदर मुवी ऑल्सो? yeah. मॅम तुमचे कडेन या. आफ्टर दीस आयुर्वेदा जे तुमी धाकटे एड करपाक म्हणून पयले, आतां ते अर्दे वराचे जाले. सो तुमकां आनीक वाडोवपाचें अशें आहा, आनीक मुवी करपाचे आफ्टर द सक्सेस ऑफ दीस? बेसिकली plans? आता ही फर्स्ट जो एपिसोड जालो टर्न्ड आउट टू बी अ मूवी. वी कॉल इट आरोग्य माता 1. आमी सबटायटल इंग्लिशान केले. ओके. सो विथ अ प्युअर इंटेंशन दॅट जेंकां कोणाक कोंकणी डिफिकल्ट लागता, इंग्लीश इज अ कॉमन लँग्वेज दॅट कॅन बी रेड with that particular intention. But we are soon coming up in 7 different regional languages. Wow. Hindi, Gujarati, Marathi, अशे 7 languages, 7 ठरयल्यात आता. So it might go beyond that. Basically the whole concept is to make this movie as a part of national mission of Swasth Bharat Global Ayurveda. If we get an opportunity, we are also ready to go with the same concept in different languages globally. म्हळ्यार we can, I think Russian we can do it, because आमकां गोंयान भितर Russian मेळपाक मातशें इजी आसा, and some other international languages as well. Yes, definitely and definitely we are coming with Arogya Mata 2 in this year itself, and we will possibly try to put it up for the festivals which are upcoming in Goa. Goa is a hub for IFFI, Bulbul Children Festival.
ह्या वर्साक आमी शूट नोव्हेंबरान केल्लो खरो बट वी वर नॉट दॅट प्रिपेर्ड आमी नवीन असली सो देर वॉज नो रायट गायडन्स कायंड ऑफ बिकॉज वी आर नॉट फ्रॉम द फिल्म बॅकग्राऊंड बेसिकली फ्रॉम आयुर्वेदा टू फिल्म इट्स अ वास्ट डिफरन्स. But one thing about our group is we went into football last year. We did 4 tournaments. Wow. That is from children under 14, the adult and women, which was a huge success. So Ayurveda reaching to the masses through different fields, art, culture, sports, theatrics, is what is the whole aim, mission of Ayurasia Utsav basically. While doing this, yes, of course, we are promoting our brand, Ayurasia. I mean, reversal brand basically. Oh. And we are researched formulations. We are online brand, e-com brand. आता त्याच वर्साक आमी e-com गेल्यात because it is really difficult to reach pan-India, ना तर. So, you know, patient has the ease of booking and consultation online, booking their products online, and talking to the call center people if they have any queries. Basically, Ayurveda is going to be the future of medicine in the coming next 10 years. And we as every Ayurveda doctor should tap in the opportunity of doing that. And our government is definitely helping us. And government is helping in this. Yes, government is doing a lot of promotion to do that. Now it is to each one of us. आमी ते कशे फुडें व्हरपाचे. हां. What we should do for our own benefit. आता CMन अनाउन्स केल्ले की सेपरेट डिपार्टमेंट करता म्हणून आयुर्वेदात तुमी जाणा. होय, it is done on his birthday, yes. सो आता आनीक चान्सीस आहा It आयुर्वेदा will वाडपाक. become, it will become like a single platform basically for all Ayurveda related queries, problems. आपणाक कसले सर्टिफिकेशन जाय जाल्यार and all that. ओके सर तुमकां एक्सपेक्टेशन आशिल्ले जेन्ना तुमी डायरेक्ट करताले आरोग्य माता एक्सपेक्टेशन आशिल्ले सक्सेस जातले इट विल बी सो गुड वॉट वर द एक्सपेक्टेशन. पयलें प्रश्न जो आयलो म्हज्या मनांत हय. हें आयुर्वेदा फिल्म चलतलें ना चलतलें हें मनांत येता. हय. पूण जेन्ना आमकां एक काणी सांगपाची आसा जेन्ना कॅरेक्टर तितून त्या काणयेंत आमी इंट्रोडक्शन दिता यू नो इंट्रोड्युसींग अ न्यू कॅरेक्टर आनी कॅरेक्टर कसो तो रोल फुडें वता जेन्ना हे एक्टर एक्ट्रेसीस हो रोल फुडें व्हरून बरे भाशेन आपल्याचे डायलॉग हो संदेश जो दिवपाचो आसा जेन्ना ते सक्सेसफूल जाता इन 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 गिवींग आउट दॅट मॅसेज ती स्टोरी पावता. तर आतां सांगपाचें म्हणल्यार प्रश्नाची जाप अशी जेन्ना एक स्टोरी आसा आनी ती लोकांक पावता ते सक्सेस. सो इट इज बेस्ड ऑन how many people it is reaching out so doubt so खंयच्याय पावंड्यार डावट आसतात पूण अशें समजून पावल फुडें मारूंक जाय की whether we are giving of our best, whether I'm giving of my best, whether the actresses are giving of their best. मागीर रिजल्ट निर्णय जे कितें शेवटाक कितें जाता तें मागीर देवाच्या हातांत सोडपाचें. बट यू आर सॅटिस्फायड तुमकां कितें मेसेज दिवपाचें आसलें होय तो संदेश जो आसा तो पावलो असो हांव समजता. हय. ओके आतां कोणाक पळोवंक जाल्यार आरोग्य माता खंयच्या प्लॅटफॉर्मार पळोवपाक आतां लीड एक्ट्रेस ल्हान भुरगीं आशिल्ल्यान म्हाका दिसता फॅमिली लोकांक पळोवपाचें कुटुंबीक लोकांक पळोवपाचें कित्याक तातूंत जे गूण आसात वॅल्यूज आसात ते स्पश्ट करून ते प्रेजेंटेशन केलेलें आसा. सो ल्हान भुरग्यांनी पळोवपाचें आवय बापूयनी पळोवपाचें ग्रँड पेरंट्स जे आसा आजी फॅमिली हय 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 थंय पळोवन कित्याक आमी कुटुंबात जेन्ना जियेता इंडिविज्युअल अशें जियेना हांव न्हू सांगातात जियेता हांव. सो आमचो इन्फ्लुएन्स जो आसा तो एकामेकाचेर पडटा. हांव म्हजें जिवीत बरे भाशेन जियेलो जाल्यार सकाळचें उठोन ब्रेकफास्ट केलो मागणें केलें म्हजे चॉयसीस जे आसात आरोग्या विशीं म्हणजे हेल्था विशीं पॉझिटीव आसात जाल्यार बरे भाशेन चिंतून हांव हे चॉयस कोत्ता जाल्यार हांव म्हजें जिवीत फलादीक करूंक पावतलो. सो इफ आय एम every now and then when I choose I have to say is this good for me, is this bad for me, am I making a right choice, am I making a wrong choice. Movie is basically meant for family because the scene is
वेर दे कॅन वॉच आतां आमकां पळोवपाचें घरा युट्यूब खंयच्या प्लॅटफॉर्मार आसा प्लॅटफॉर्म जे आसा ते आमी डिसायड Yes, yes. Actually, we have requested government to take up this film in all the schools. So basic aim is to reach to the children. Really, we are still going to be out in theaters, but first we want to cover up all the schools. If we get the permission. आमकां CMan letter दी म्हटल्या. So it is like a positive way ki it might come up in schools from June onwards. Otherwise, we will make it available through our website and other OTT platforms. And we will do a thorough advertisement, for the masses to understand where it will be played. Dusre म्हटल्यार, since also that we are new to the industry of filmmaking, we are requesting the support of people. आमी आमच्या प्रमाणे whatever the film is produced is to the level of our best. But people have to appreciate it. People have to promote it. एकट्यान पळोवन दुसऱ्याक सांगपाक जाय. So that promotion goes that way. Government has to support basically in doing anything. So we have our Ravindra Bhavans everywhere. And the movie फक्त एक 30 minutes. So it can be placed on Sundays and all, on different slots. So we are working on that. By June, I think we should be able to say where we are going to be available. But आमच्या वेबसायटींतल्यान पळोवपाक मेळटलीच, that is very sure, which is www.drteenasayurasia.com. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु। अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद। कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो। मुवी किती आसा, कित्या बद्दल आसा ते सगळें एक्चुअली? ह्या मुवीन लीड कास्ट एक चेडूं आसा, दॅट इज टेनिसिया. बट दिस मूवी इज कॅरीड फॉरवर्ड बाय अ ग्रँडफादर हुज वायफ वॉज एन आयुर्वेदीक डॉक्टर हू इज नो मोर. सो तो आपल्या बायलेचे म्हणजे आयुर्वेदीक डॉक्टराचे जी शिकवण आपणाक मेळ्ळी पळय ती सगळ्या आपल्या नातीक शिकयता. मदर एंड फादर आर आउट लिविंग, एक्स्ट्रोवर्ट कायंड ऑफ लिविंग, वर्किंग पीपल. दे हॅव नो टायम फॉर द किड्स. फास्ट फूड इज the center of the table. So one daughter, influenced by the grandfather, takes ahead the legacy of Ayurveda, and dusre chodo asta is influenced by the mother and father. So she gets into many bad habits, including excessive screen time, gharan aslar fakt nidhan raop. In every changing scene basically there is a message conveyed. Like in the first scene itself, you will see exercise in nature. Second scene takes you to the bonding of grandfather and the child. ती एक गार्डनान बसून उलयतात. So actually the whole movie is about a family life, how a family life can control today's children from getting into bad habits, how Ayurveda must become a part of our everyone's life. Also that well said in my before interviews that I have given, our kitchen itself is Ayurveda pharmacy. Everything is there inside. We don't have to go anywhere. And आमकां तर सारकें रायट तरेन वापरपाक कळटा जाल्यार सगळ्यात आमच्या घरान आसा. So it is basically carrying all that concept of dinacharya, yoga, surya namaskar, asanas, right food, rutucharya, a bit of rutucharya also. कित्याक आमी शूट करता आसतना पावस पडलो, so we could show that little weather change in the movie. So I think with overall synopsis of the movie, it's basically strongly conveying lifestyle change for a better tomorrow, building a healthier nation. One message to the people, to the mother and the kids at home who will be watching our interview. Would you like to give a message? I will give the message later. I want you all to come and watch my film. I'm excited to see everybody there. Thank you. Message to the public म्हटल्यार, please give time to your children. Let the roots of Ayurveda, our culture, be taught to our children right from the young age, so that those values are imbibed in them and they take it a long way to build a healthier body, healthier mind. Ayurveda is all about a healthy mind, body, soul. So carrying forward that message, it's all about eating right, playing outdoors,
reducing your screen time. It's not that excessive screen time is bad, but if it is becoming your learning platform, then not that you get spoiled from it. So message to the parents is have a control or a check on your children when they use and addicted to the screen. Give time to the kids. It is not we are not here against modernization, but we are trying to tell you about a balance of life. There should be balance along with modern as well as our authentic culture, Ayurveda, a combination of both the things. तर हे आशिल्ले आरोग्य मताचे डायरेक्टर, प्रोड्युसर आनी एक्टर आपल्या बिझी लायफांतल्यान टायम कसो दिवप भुरग्यां खातीर, कशे गूड हॅबिट्स लावन दिवप, सगळे हे मुवी तेजेर आसा. प्लीज हे मुवी मुद्दमूच पळयचो फॅमिली बरोबर. तुम्ही पळयतात जे न्यूज. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गए हैं. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ, गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया, पावरफुल, स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी. नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.